not only recent incidents, but even previously people view the police force in a cautious manner. They wonder whether the people are really fair in maintaining law and order and in investigation of cases. Due to previous and recent transfers of sincere police officer, Herald Media asked people, have men and women in the Goa police force become political puppets? Here are the responses. म्हाका दिसता की गोयचे जे आमचे पुलीस आहा हे राजकारण्याच्या प्रेशराचेर काम करतात कशे ते स्वताची डिसिजनां घेयना. PI सुद्धा जे पुलीस स्टेशनाचे आसा ते राजकारण्यांच्या प्रेशराचेर काम करता कशें दिसता. आतां आमी कालूच पळयले जे बरे ऑफिसर आहात न्हू तेंचे सोमतेच ट्रान्सफरी जाता. आयज तांकां फ्रिडम ना केसी हँडल करपाक आनी खंयचेय जर सेन्सिटीव केसींक जर ते हात लायतात जाल्यार तेंची ट्रान्सफर केल्ली वयता. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार गोंयची लॉ अँड ऑर्डर सारकी टोटली कॉलॅप्स जाल्लेली आसा. हे आमी पयलींच्यान म्हणत येयल्या आनी म्हणटात कित्याक तर आमी पिशे जावंक ना तर म्हणटात कित्याक तर आयज गँग रेप जे केसीस आहा ते वाडपाक लागलेले आसा, रेप केसीस वाडपाक लागलेले आसा, मायनरांचेर मॉलेस्टेशन केसीस वाडपाक लागलेले आसा, मर्डर जे जातात ते वाडपाक लागलेले आसा. वयता थंय झगडी झुजां ही चालूच आसा. कितें पुलीस आपल्या पद्दतीन तांकां धरता करता सगळें बरें आसा, पूण राजकारण्यांच्या हलगर्जीपणा खातीर आयज हे सगळे क्रायम वाडलेले आसा आमी म्हणूंक शकता. आयज कायद्यान बदल हाडपाची गरज आसा. जेन्ना रेप जावपाचें वाडटा म्हणून सरकाराक कळ्ळें न्हू त्या टायमार तेंच्यांनी पिंक फोर्स हाडली. आतां ती पिंक फोर्स कितें काम करता आनी कसो क्रायम डिटेक्ट करता तें आमकां खबर ना. ते हेवटेन तेवटेन भोंवत आसता कितें अशें आमी पळयलां कितें. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार पिंक फोर्सान चड एक्टीव जावपाची एक्टिवनस घेवपाची गरज आसा. कित्याक सांग आयज बायलांचेर जे अत्याचार जातात, चेडवांचेर जे अत्याचार जातात, मायनरांचेर जे अत्याचार जातात ते जर हे पिंक फोर्स कंट्रोल करपाक शकना जाल्यार ती पिंक फोर्स आसा तशी पुलीस फोर्स केल्लेली बरी कशी दिसता. आता खरें म्हणून जाल्यार ज्या रितीने SP सुनीता सावंताची ट्रान्सफर जाल्या अशें दिसून येयला की गव्हर्मेंटाक ही फक्त आपल्या आदेशानुसार हय हय बस बस उठ अशें करपाचें म्हणून. म्हणजे फाल्यां जर लॉ अँड ऑर्डर जर कितें हाती भायर गेली जाल्यार ताका गव्हर्मेंट जबाबदार ना, ताका पुलीस जबाबदार आसतले. पुलीस खरें म्हणून जाल्यार फक्त बंदोबस्ताक उरलेल्या तांकां जाय तेंच काम करपाचें उरलां तेंच्यांनी. अशांनी बाकीचे पुलीस जे ऑफिसर आहा तेंच्यांनी सादूर जावपाची गरज आसा. कायद्या प्रमाणे कितें करूंक जाय तेंच करूंक जाय. बेश्टे कितेंय केलें म्हणून जायना. दुसरें पळया तुमी आतां तिका हाडलें हांगा दवरली, थंयसर आतां दुसरो कोण दवरलो म्हणून फाल्यां जर कितें जालें जाल्यार तो लॉ अँड ऑर्डर हातीन घेवचो ना, तो करचो ना तेका. जो पळय सिस्टम आहा हो कंट्रोल करपाचो, क्रायम रेट सकयल हाडपाचो आनी क्रायम कंट्रोल करपाचो तो टोटल फेलियर जाल्ल्या कडेन आहा, टोटल कोलॅप्स जाल्ल्या कडेन आहा. आनी लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन आहा आमचें आयज उरोंक ना, तेंय कोलॅप्स जाल्ल्या कडेन आहा. आनी जे अधिकारी आहात क्रायम कंट्रोल करपाक पुलीस ऑफिशियल आहा तांकां ह्या गव्हर्मेंटान पपीट करून सोडलेल्या कडेन आहा. इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हच्या हाती हालये दवरलेल्या कडेन आहा, तांकां फ्री हँड दिवंक ना. आनी तितून जे पळय पोजिशनां दिल्या जायते तितून करप्टूय आहात आनी टेंटेटिव्ह ऑफिसर आहा तांकां बरी सत्या दिल्ल्या कडेन आहा. आनी जे पुलीस ऑफिसर बरें काम करपी आहात तांकां स्टॅग्नंट करून विदावट पोजिशन दवरलेल्या कडेन आहा. आयज गरज आहा आमकां तांकां हाडून आयज क्रायम रेट आमचे देंवोवपाक. आयज केसली गोंयांत क्रायम घडना. डेकोइटी, मर्डर, रॉबरी, रेप, मॉलेस्टेशन, ड्रग्स रिलेटेड, अल्कोहल रिलेटेड, सायबर रिलेटेड, एक्सिडेंट, ट्रॅफिक रिलेटेड अँड सो ऑन. दीस आनी दीस आमकां ह्यो क्रायमी आमकां जाता. ह्यो कंट्रोल करपाक आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन ताकद ना आनी जे सिस्टम आहा ती काबार करून दवरलेल्या कडेन ना.